Ergan tuka sumian Jesu, hoglap tuka sumian Jesu. Jesu Krista ते मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक साध्या काळाच्या 16व्या आयताराच्या सुवार्थेच्या नियाळाक स्वागत सुस्वागत. आज जुलैची तारीख 21 एगडीभर आमी मागया. सर्वेस्वर बाबा अगणी काकुळदारा तुका अर्गां होगळापांनी वाकाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. हाची सुवार्ता आमी नियाळतना आमकां सर्गींची जाणवाय जावन आसल्या पवित्रत्म्याक आमकां तूं फावो कर. तो पवित्रत्मो आमकां सर सता शिकयता आनी ह्या सताद्वारी आमी आमचे जिवी जिवंक आमकां बोड कृपा आनी घटाय मेळोवन दी आनी साक्ष जावन जिवोवचे बागी मेळोवन दी. ही सुवार्ता आमकां बरी भलायकी मदी शांती समाधान हाडून दी. सुमेच्या मेटान समकोवन हर एक दीस हर एक घडी सुम्या खातीर जिवोवंक आमकां प्रेरण लाभोवन दी. हे मागणें आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. आवास्वर 23 वोळ 1 तावन 6. जेरमाया चॅप्टर 23 वर्सेस 1 to 6. म्हज्या सोरोवाचो हिंड होगडायतात आनी शिंपडायतात त्या गोवळ्यांचें खाठा उलयता तो सर्वेस्पोर. देखून म्हजे परजेक चलयतात त्या गोवळ्या विशीं सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा. तुम्ही म्हजो हिंड शिंपडायला आनी ताका पयस धांवडायला. तुम्ही ताचो सांबाळ करूंक ना. देखून हांव तुमच्या वायट करण्यांचें फारीकपण घेतलो उलयता तो सर्वेस्पोर. पूण ज्या देशांनी हांवें म्हज्या हिंडाक धांवडायला त्या सगळ्या देशांत हांव म्हज्या हिंडांतल्या उरलेल्या बोकऱ्यांक एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या सोरवाच्या मैदानार परतून हाडटलो. ते सुफळ जातले आनी तांची संख्या वाडटली. तांकां सोरोवंक हांव गोवळ्यांक उपसयतलो आनी ते केदींच भिवचे नात वा आकांतांत भरचे नात. तांचे मदलो एक पर्यान सुकोवन वेसना उलयता तो सर्वेस्पोर. पळया येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पोर आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपसयतलो. तो कोरो राय कसो शाणेपणान राज चलयतलो आनी देशान न्यायनीत सांबाळटलो. ताच्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. सर्वेस्पोर आमची नीत ह्या नांवान ताका आपयतली. अंतर्गीत कीर्तन 23 श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या बुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना. कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय. तुजो दोंडो आनी बेत आसा ती म्हाका धीर दितात. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्मना हुजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजे माथें तूं मागताय. म्हजें कोप बरोवन ओमतता. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी दया माया म्हजे सवें आसतली आनी सर्वेस्पोराच्या घरी सदांकाल हांव जियेतलो. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. पावलून एफेस घरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. आवास्वर 2 वोळ 13 तावन 18. भावां भयणीनो, पूण तवळ पयस आसल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता मरिफात लागीं हाडल्यांत. क्रिस्त आमची आनी तुमची शांती आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातीच्यांक एकवटायली ताणेंच. आमकां वेगवेगळी कर्ण आमच्या मदें उबारलो दुस्मनकायेचो पागोर आपल्याच रक्ता मासान ताणें कोसलावन घाला
आनी जुदेवांचें धर्मशास्त्र ताच्या विधी आनी नियमा समेत ताणें रद्द केला. अशें 2 लोकांत जावन आपणा थंय एक नवी पर्जा रोसून ताणें शांती स्थापन केली. कुर्सार मरोवन आमच्या मदलो द्वेष ताणें नाश केल्ल्या वरवीं 2 जनांगांक एकच कुडींत एकवटावन परत्यान देवा थंय ताणें हाड पायल्यांत. अशें क्रिस्तान येवन सगळ्यांक शांतीची सुवार्त परगट केली. देवातावन पयस आसलेल्या हेर जातीच्या तुमकां आनी ताका लागीं म्हूण आसलेल्या आमकां क्रिस्त मरिफात आमी तुमी एक पवित्रत्म्या वरवीं बापा समोर वेची योग्यता जोडून घेतल्या. सर्वेस्पराक जय जय. म्हणजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सुमी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. सर्वेस्पराक जय जय. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आवास्वर 30:34 मार्क 6:30-34. आता धर्मदूत जेजू सरशी फाटी आयले आनी आपणे केल्लें आनी शिकयलें सगळें तांणी ताका कळयलें. तवळ ताणें तांच्या लागीं म्हळें, तुमी तुमच्या इतल्याक एक वरें विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशीव घेया. कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत फुरसत मेळनातली. आनी ते मचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक एकसुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात तें पळोवन सबारांनी ते खंय वेतात म्हूण पारकिलें देखून सर शारांत हांव पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्यांकी पयले वचून पावले. अशें माचवे वयलो सकला देंवताना जेजून एक व्हड लोकां जमो पळयलो. गुवळी नातलेल्या बोकऱ्या बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मों वाडलें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावा भयणीनो गुवळी नातलेल्या बोकऱ्या बरी ती आसली. जेजू आमचो बरो गुवळी. ताच्या शेळयांक तो पोसता, राखता, सांबाळटा. आज सडावती वाचपा आमी आयकता कसो सर्वेस्पर बरो गोवळी, जेजू बरो गोवळी आनी पवित्रात्म्याद्वारे तो आमकां चलयता म्हणल्या विशयांत ही सगळीं वाचपां आटापून आसात. जेरेमिया प्रवाद्याच्या ग्रंथांत आमी वाचता सर्वेस्पर देव पळयतात ताणें नमियारलेले गुवळी जावं बरो ते राई जावं बरो थोडे फावटी ते प्रवादी वाट सुकलेलें तें तो पळयता. तांकां कितें मिसांव करूंक धाडिल्लें तें करिनासतना तांच्या मतीन कितें येता तें मिसावन ते करनासले. आनी ताणें विसून काडलेले राई संवसाराच्या दौलतेक ह्या संवसाराच्या गुलामपणाक लाभदोन गेल्ले. हें पळोवन जेरेमिया प्रवादी आनी ह्या प्रवाद्या मुखांत्र देव एक जागवण दिता आनी देव सांगता म्हजो हिंड शिंपडोवन गेला तुमी जतन घेनात. म्हणजे कितें जाल्लें थंय 11 माण चलताले तांचे वयर तांकां बंदडेक व्हेल्ले, तांकां भरवोसो नातुल्लो आनी त्या वेळार हे राय जावं बरो तांकां नमी आसलेले तांच्या सांगाता रावोंक नात. हें देवान पळयलें. कित्याक रावोंक नात? तांच्या भावार्थाचें पोकळपणू, ह्या तांच्या धर्माचें पोकळपणू, बैल्या आडंबराक चड आनी चड महत्व दितले शिवाय देवाचो मोगू, देवाक आपणाक कसं समर्पण दिसय म्हणलें ते विसरून गेल्ले आनी देवा तावन आमी नमी हारले म्हणलें ते विसरून गेल्ले. म्हळ्यार मागण्याचो बरगळ, भावार्थाचो बरगळ थंय आसलो. आनी ह्या आईन काळार लोक कश्टतना देव उगो रावोंक ना
आणि देव जेरेमिया प्रवाद्या मरिफा तांकां भरोसो दिवन सांगता, म्हज्या सरव असो हिंड होगडायतात आणि शिंपडायतात त्या गोवळ्यांच्या काटा, उलयता तो सर्वेस्पर. देखून म्हज्या परजेक चलयता त्या गोवळ्या विशीं सर्वेस्पर इस्रायल असो देव अशें म्हणटा, तुम्ही म्हजो हिंड शिंपडायला. पळया तुम्ही कितें केलां, डिवायड केलां. जर तर आज आमकां सांगता एक गज जावन तूं डिवायड करना, लोकांक डिवायड करना जी येतायगी. लोक सांगता राग मोसर हागेदोर जी येतायगी, आनी तुम्ही तांकां पयस धांवडायला. तुम्ही तांचो सांबाळ करूंक ना. आज गरजेचें कितें, एका गोवळ्याचें काम ताच्या परजेची जतन घेवचें, सांबाळ करचें, मोगान तांकां देवा तेवशी हाडचें. देखून हांव तुमकां तुमच्या वायट करण्याचें फारीकपण घेतलो. हर एक वायट करण्याक देव फारीकपण घेतलो, उलयता तो सर्वेस्पर. पूण ज्या देशांनी हांवें म्हज्या हिंडाक धांवडायला त्या सगळ्या देशांत हांव म्हज्या हिंडांतल्या उरलेल्या बोकड्यांक एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या सरवाच्या मैदानार परतून हाडटलो. म्हळ्यार बंदडे गेल्ले झुजा टायमार ह्या तांकां बंदडे करून व्हेल्ले तांकां सगळ्यांक हांव फाटीं हाडटलो आनी ते सुफळ जातले, तांची संख्या वाडटली. कितें ते रियलायज करतले तांचे जिविती तांणी परिवर्तन करूंक आसा. तांकां सोरोवंक हांव गोवळ्यांक उपसयतलो, हांव उपसयतलो. म्हजो मोग तांच्या काळजान घालतलो, मागणेचो स्पिरीट तांच्या काळजान घालतलो, म्हजें उतर हांव तांच्या काळजान घालतलो आनी ते केदींच भियोवचे नात, हांकांतान भरचे नात. तांचे मदलो एक पर्यंत चुकोवन वेचना, उलयता तो सर्वेस्पर. आनी हो बरवसो क्रिस्त मरिफा तो जेरिकोच्या विशांत आज जेरेमिया आमकां उगडापण करता. त्या खातीर ओसेया प्रवादीन सांगले उतरां 6 म्हजी परजा गिन्यानाच्या अभावान नासते आसा. तांणी गिन्यान तिरास्कार केला. खंयची ती गिन्यान म्हळ्यार जाणवाय जेजू विशयान समजोवची आनी उगडापी जाल्ली जाणवाय तो जावन आसा जेजू. आनी ती आज आमी पळयल्यार हांगा तो सांगता, पळया येतले ते दीस, उलयता तो सर्वेस्पर. आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपसयतलो. खंयची कोंबरी? कितें कोंबरी म्हळ्यार जेजू. दाविदाच्या कुळयेंत हांव सोडवंदार येतलो. तो कोरो राय कसो शाणेपणान राज चलयतलो आनी देशान न्यायनीत सांबाळटलो. ताच्या दिसांनी जुदाचें ताराण जातलें आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. सर्वेस्पर आमची नीत ह्या नांवान ताका आपयतली. कशें इसाया प्रवादी 7व्या वचवर 23 वळीन सांगता, एक अवकारसली गर्भेस जातली आनी ती पुता प्रसूत जातली. ताका एक नांव दिवंक आसा इमॅन्युएल म्हणून. आनी हांगा सांगता एक कोंबरी उपसयतलो. तो कोरो गोवळी बरो गोवळी जातलो. हांव म्हज्या परजेक सांबाळटलो. आज जेजूद्वारे देव ताच्या परजेक सांबाळटा. आयच्या आमच्या अंतर्गितांत आमी आयकलें, सर्वेस्पर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. सबार फावटी हें गीत आमी वाचलां, आयकलां, गायलां. पूण ह्या गितांत आमी गुटायन देवोंक आसा. केवळ तोंडान सांगचें मात्र न्ही, सर्वेस्पर म्हजो कोरो गोवळी, तो बरो गोवळी आनी तो केदींच आमकां हात सांडिना. तो आमच्या सांगाता आसतना, आमचो क्रिस्त आमच्या सांगाता आसतना, आमचो देव आमच्या सांगाता आसतना आनी ताणें दिल्लो पाठयलेलो पवित्र आत्मा आमच्या सांगाता आसतना आमकां कांय उणें ना. त्या खातीर आमी वर्त्या गिरेस्तकायेन भरलेली परजां जावन आसा सुम्या जेजूच्या त्या सडवणेद्वारे. आनी ही सगळे किर्तन आमी आयकलें जाल्यार ह्या किर्तनांत तो सांगता कशें तो आमकां चलयता. 5व्या सरवातें तो व्हरता, निशांत उदका सरशी व्हरता, जिवाक नव्यान घटाय दिता आनी आपल्या नांवां सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भुंयरांतल्यान हांव चलता, हांव भियोवचो ना, कित्याक ताचो आत्मो म्हज्या सांगाता आसा, तो म्हज्या सांगाता आसा आनी म्हाका दांडो आनी ताचें बेत धीर दितात. म्हळ्यार तो आमकां चलयता आनी तो आमकां गर्द जेवण तयार करता, तेलान मातें मागता, खोप बरोवन उमतता, उणें पडनातले बरी तो राखता आनी खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत ताची दया माया आसतली आनी सर्वेस्वराच्या घरी सदां काल हांव आसतलो. कित्याक तो म्हजो बरो गोवळी, तो म्हाका चलयता. म्हणजे हांव ताका विधेय जावन चलतलो, हांव ताच्या सांगाता चलतलो. मुखाचे भाव भयणीनो, आमी दुसऱ्या वाचपाक मागीर आमी वांद्या लागया.
हाच्या वांजेलांत आमी पळयता शिसांक जिजून धाडच्या आदल्या आयतार असो वांजेल तो दोगांक धाडटा, देवसार दवडोवची पदवी दिता, ते वेतात पातकी जिणी बोदला म्हणून प्रवचन करतात आनी वर्ती विस्मिता जेजून धाडल्या वरवीं जेजूच्या आशिर्वादा वरवीं तांच्या थंय जातात. आनी ती आज फाटी येवचें हे वाचप मुखार मुखलो भाग सांगता. आतां धर्मदूत जेजूसाची फाटी येयली आनी आपणें केल्लें आनी शिकयलें सगळें तांणी ताका कळयलें. सगळ्याक रिपोर्ट तांणी वर्दी तांणी दिली. ती गरजेची कितें जालें मिसावांत तें तांणी जेजूक सांगलें. तवळ ताणें ताचे लागीं म्हळें, तुमी तुमच्या इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो विशय घेया. पळया, तो सांगना म्हाका विशय जाय म्हूण सांगना, हांव विशय घेता म्हूण सांगना, आतां म्हाका डिस्टर्ब करा म्हूण सांगना. तो म्हणटा तुमी तुमच्या इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया. कित्याक मिसावांत थोडे फावटी आमकां रेस्टी जाय. आमची मोत चड आमी भर होवन घेवन जीव पाड करून जिवीत नास करून घेवचें न्ही. मिसावांत आमी सबार वर्सां देव आमकां चलयता आनी देवान दिल्ल्या गिन्यान जाणवायेन आमी चलोवंक आसा. त्या खातीर तो सांगता वरे विंगड येतना तुमी इल्लें रिफ्लेक्ट करा, ध्यान करा. केवल बिजी म्हूण सांगून आसल्यार फावना. त्या खातीर थोडो वेळ वरे विंगड वेळ आमकां ह्या जागा वर्साचे एक रेतेर आसता 5 दीस. वरे विंगड वेळ रिफ्लेक्शन वरे विंगड वेळ आमकां हर एकल्यांक जाय. आनी मगाच्या भाव भयणीन आमकां हर एकल्यांक हें गरजेचें. संवसारांत राटावळी तितले आमी बरो नासता ओंगी. एक देवाच्या उतराच्या ह्या रितीरीक आमी वेचे, ह्या आयताराच्या मिसाच्या बलिदानांत आमी पात्र जावचें, भाग घेवचें, हें सगळें आमकां एक आशिर्वाद बेसांव आनी समाधानाचें जावन आसा. आनी लोक इतलो येतलो की तांकां जेजूक आनी शिसांक थंय पुरसोक नासली, वेळ नासलो जेवंक सयत. ते मचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक सुरे सुवातेक गेले. तांणी एक सुर सुवात सोदून काडली. पूण ते वेतात तें पळोवन साबारांनी ते खंय वेतात म्हूण पार्क केलें. देखून सोर शारांत हांव पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्याक वचून पयल्या पावले. म्हज्या भाव भयणीनो पळया, तांचे तें आसली तान, तांचे तें आसली देवाच्या उतराची आसक्त. आनी जेजू मचयो वयलो देंवतना व्हड लोकांचो थंय आसा. जेजून ताणें सांगूं ना हांव इल्लो रेस्ट करता, शिसांक धाडटा, ना. तो एक उदाहरण, इज एन एक्झाम्पल. गोळी नातलेल्या बोकरे बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें. म्हज्या भाव भयणीनो मोवाळ काळीज आज मिसावान भारी गरजेचें. ज्या लोकां विशयान परजे विशयान मोवाळ काळजान मोग आसता, दया आसता. त्या खातीर आमच्या काळजान दारूण आमी करची न्ही, गोवळ्यांनी ह्या मणयारांनी ह्या विंसून काडलेल्यांनी दारूण करची न्ही सुवार्तिकांनी. त्या खातीर ताचें काळीज आमच्या काळीज जेजू तुज्या काळजा सारकें कर म्हूण आमी मागता. जेजूच्या काळजा सारकें आमच्या काळीज जाय. आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. परत ताका कितें देवान उगडापे केल्लें तें सकट तो तांकां सांगूंक लागलो. म्हळ्यार तुज्या विशवाच्या वेळा वेळारी सुम्याचे मिसावाक एक वेळ आस्पाद आसा जाल्यार तो उपयोग तूं कर. मुखाच्या भाव भयणीनो, हाचे दुसरें वाचप, पयलें वाचप आनी तिसरें वाचपाच्या मदें सारांश म्हळ्यार चूक जावची ना. सान पावलो आमकां सांगता क्रिस्त कसो आमची शांती जालो, क्रिस्त कशें आमकां एकवटायता. तो सांगता पळय भावां भयणीनो, पूण तवळ पयस आसलेल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता मरिफात लागीं हाडल्यान कशें. जुदेव लोक विंसून काडलेले परजा आनी पावलो सुवार्थ परगट करून दुसऱ्या ह्या जुदेव न्हय आसलेल्यांकी जेंतिलांकी तो सुवार्थ परगट करतलो. आज ह्या दोगांकी देवान जेजू क्रिस्त मरिफात लागीं हाडला, ताच्या मरणाद्वारे, ताच्या आमोलीक रक्ताद्वारे. तेच तो सांगता क्रिस्त आमची आनी तुमची शांती. पळया, तो जुदेवांकी शांती, तुमकांय शांती. आनी हेर जातीच्यान आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातीच्यांक एकवटायलें ताणेंच. त्या खातीर जेजू थंय कसलें पक्षपात ना, तो आमकां एकवटायता. फिरगस कुटूंब तो एकवटायता आनी कितें करता, आमकां वेगवेगळीं करून आमच्या मोदें उबारलेलो दुस्मानकायेचो पागोर, फातकसो पागोर, दुस्मानकायेचो पागोर ताणें कितें केला, आपल्या रक्त मासान ताणें कोस्ट लावन घाला. आनी तो ताणें कितें केला, जुदेवांचें धर्मशास्त्र, ताचे विधी नियम समेत ताणें रद्द केला. आतां आमी कसल्याच एक बंदडेन नांव
जेजू थंय आमकां फ्रीडम म्हळ्यार स्वतंत्रपण मेळ्ळा. त्या खातीर जेजू थंय आमकां कसलोच भार ना. हांगा जेजू कितेंच आमकां मोतीचेर भार घालना, सुडका घेवन आयलो. आमी ताचेर पातयेजय ताका सामारपून आमी जियेजय. आनी ताणें कितें केलें, अशें 2 लोकां तावन आपणा थंय एक नवी परजा रोसून ताणें शांती स्थापन केली. क्रिस्त शांतीचो दातार जावन आसा. शांती, क्रिस्तच आमची शांती. कुर्सार कशें, कुर्सार मरून आमचो मदलो द्वेश ताणें नाश केल्ल्या वरवीं. म्हळ्यार कुरीस द्वेश नाश करता. 2 जनांगांक एकच कुडींत एकवटावन परत्यान देवा थंय ताणें हाडून पायल्यांत. परत्यान देवा थंय हाडून ताणें पायल्यांत. पण ताणें कितें केलां, द्वेश पयस केला. दोनी जनांगांक सांगात हाडल्यात. अशें क्रिस्तान येवन सगळ्यांक शांतीची सुवार्ता परगट केली. जेजून सगळ्यांक शांतीची सुवार्ता परगट केली. देवातावन पयस आसलेल्या हेर जातीच्या तुमकां जेंतिलांक आनी ताका लागीं आसलेल्या आमकां जुदेवांक क्रिस्ता मरिफात आमी तुमी एक पवित्र आत्म्या वरवीं बापा समोर वेची योग्यता जोडल्या. आज आमकां योग्यता मेळ्ळ्या जाल्यार जेजू क्रिस्ता वरवीं आनी ताणें पाठयलेल्या त्या पवित्र आत्म्या वरवीं. ताणें पवित्र आत्मो आमकां एक देणें कसो दिला म्हणून बायबल आमकां सांगता. तर मोगोच्या भावां भयणीनो, आमकां एक गोवळी आसा, जेजू सर्वेस्पर बाप, आनी ताणें आमकां पाठयलेलो पवित्र आत्मो म्हणजे भगवंत त्रिनाद. ह्या गोवळ्याची परजा आमी जावन आसतना आमी दगलबाजेचें जिवन, आर्टिफिशियल जिवन, ह्या डबल गेम जिवन आमी जिवंक नजो. हो संवसार आमकां बुलोवण्यांत, ओंदोवण्यांत ओडटा आनी आमकां नाश करता. पूण देव आमच्या सांगता आसा. त्या खातीर आज आमी ही सुवार्ता केवळ आयकून आयताराच्या मिसाच्या बलिदान वांटेली जावन जियेल्यार मात्र पावना. आमी जीणभर सुम्या खातीर जिवंक आसा. सुम्याच्या वाटेन सुमकोंक आसा. सुम्याचें मिसांव तें आमच्या हर एकल्याचें मिसांव. पवित्र सभेक सुम्यान दिलें मिसांव जावं बरो आमच्या पापसाहेबाक, गोवळ्यांक, मुनियारांक, सुवार्तिकांनी आमकां हर एकल्यांक तेंच आमचें मिसांव. तें मिसांव आमी करून सुम्याक मेसोवचें तसलें जिवीत आमी जिवंक आसा. त्या खातीर बऱ्या गोवळ्याच्या वाटेन आमी चलोवंक आसा. आमचो वांटो सांडया, ताचो वांटो आमी धरया. कित्याक बायबल आमकां सांगता ताची येवजण आनी ताचो वांटो आमकां आशिर्वादीत करतात. तर तसलो वांटो आमकां सर्वेस्पर देव फावो करूं दी आनी आमी आमच्या जिवितान आशिर्वादाची परजा जावन जिवचें भाग आमकां दिवं दी. आमी आमच्या जिवितांत आमच्या सोर राटावळी मदीं सुम्याचें मिसांव करूंक थोडो वेळ आमी कमीट करया. जम बरो ते संघटनाद्वारे आमचे अर्थीक मंडळी, गोळीक मंडळी, लिजन ऑफ मेरी, मोरियल सोडॅलिटी, या विन्सेंट दे पावलो, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय, प्रेराकी अशें सबार आमकां ताचें मिसांव करूंक. म्हणजे गोवळी नातलेल्या बकरे मऱ्याच्या लोकांक जेजू थंय हाडूंक आमकां अवकाश आसा. आमकां इगर्ज मातेंत, आमच्या फिरगस कुटुंबांत, आमच्या वाड्या जमतींत, आमच्याच कुटुंबांत, मात्र न्ही आमच्या वाराड्यांत, आमच्या दिएसीसींत ह्या मिसांवा विशीं सबार जाणवाई ह्या आमकां कार्यागार चलते आसात. आमी ते नेग्लेक्ट करचे न्ही, निराश जावचे न्ही आनी एकामेका आमी हांगा स्पर्धेक दिवचे न्ही, कॉम्पिटिशन न्ही. हांगा आमी एकामेका पुराक जायचे. सांगाता हाताक हात दिवन सुम्याच्या मिसांव, बऱ्या गोवळ्याचे मिसांव आमी मुंदारून व्हरी जाय. ते मिसांव आमकां पवित्र सभेन दिला. तेंच मिसांव आमकां हर एक फावटी मार्गदर्शन पवित्र सभा दिता. हें आमी घेवचें आनी सुम्याच्या वाटेन आमी समकोवचें. ही सकत बरो गोवळी जेजू आमकां फावो करूं दी. आमी कोण देवातून पयस आसात त्या बऱ्या गोवळ्याच्या मोगा पाटी येवची कृपा आमकां आयची सुवार्ता लाभों दी म्हणून आमी मागया. सर्वेस्वर बापा तुका हर होगळापणी वाखाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. हे सुवार्थेद्वारे तुज्या परजेक तूं आशिर्वादीत कर. तांकां पिडे शिडेंतले अंधकारांतले बंदपसांतले वायटांतले विघ्नांतले तूं निवार. तुजी दैवीक आपूळ, दैवीक सकत, दैवीक आशिर्वाद, दैवीक बेसांव, दैवीक पेकोण तांचे देव नेव दी. संवसार भर आसच्या परजेचेर ही सुवार्थ आयकोवच्या म्हज्या भाव भावडांचेर, तांच्या भुरग्या माळांचेर, नातरांचेर, सुनांचेर, झामियांचेर, माय मावांचेर, आवय बापायचेर देव नेव दी.
सगळे संसाराचे रूप नवे करू शकसो सोमी तू जावन आसाय. तू हो सगळो संसार चलयताय सोम्या. तू आमचो राय जावन आसाय. शांती नातल्या गांवांत जुसलच्या गांवांत शांती देवन येवं दी. पटीचो आत्मो, मोस्करचो आत्मो, अनकर्बनपस बोंदडेचो, वायलन्साचो आत्मो, हिंसेचो आत्मो तू पयस कर. जेजूच्या भयोत्पादनाचो आत्मो तू पयस कर. सगळे संसारचो लोक तुजी सोडवण स्वीकार करून ते सोडवणीच्या वाटेन चलचे करपाक पवित्र आत्म्याद्वारे तू फावो कर. जेजूच्या नांवान तुमकां सयत, जेजू उतरान तुमकां भलायकी, जेच्या रक्तान तुमकां सुटका. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. बाबू फ्रँकलिन सोजो शोमो गादीसीस म्हज्या खातीर म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावा खातीर मागा. आमेन, आमेन, आमेन.